अच्छे थे। दुसरो सदोदाचो गुट सायबीण मायंत चलून वेता, यात्रा करून वेता आनी आपले मावशे भयणीक भेट दिता आनी तिचे सोशी रावून तिचे सेवा चाकरी करता। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिवं नाका भाशेन। आमच्या गोंयांत भावार्थाची यात्रा आज आमी करता आनी यात्रा करून कित भाशेन एक प्राजक्ताचे मनान करूंक आमी थारायलेली आसा। म्हणटच आमची आक्षेची कित भाशेन ही यात्रा करूंक जेन्ना आमचोय लोक ह्या यात्रेन वांटो घेता आनी बरोबर सगळे आख्खे गोंयचे डिनरीचो लोक यात्रेन वांटो घेता। म्हणटच भावार्थाच्या मनान यात्रा करूंक, राजिताच्या मनान यात्रा करूंक आनी बरोबर हे यात्रेंतल्यान आमचें जिवीत अदीक न्हवसरलेलें करूंक ही यात्रा आमकां सगळ्यांक सुफळ जावं। हेंच म्हजें आवडे सगळ्यांक। बापाची आणि भूताची आणि पवित्र आत्म्यांची यावी जिवीताची आणि भावार्थाची यात्रा आम्ही करता। जेसू सांगता ताचेर विश्वास धरून आमची पावलां मारूंक
हो पिराजीत काल आमकां पळयता आनी आव्हान दिता. हेंच मनान धरून आयज आमी ही चोलपाची भावार्थाची यात्रा केल्या. जेजूचेर विस्वास धरून, ताचें नांव घेवन, ताचेर आमचो भावार्थ जिवो करून ही सुपुल्ली यात्रा, थोडेच वाटेची यात्रा गोंयचे पवित्र सभेच्या नांवान आयज आमी केल्या. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणान आपयली आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. देखून सर्वेस्पोरा आमी तुजे कडेन मागता, तुजी भुरगीं तुजेर विस्वास धरून हांगा चलून आयल्यांत आनी ह्या खुर्सा मुडी आपली मागणी तांणी भावार्थान घाल्यान तांच्या गरजांचेर तुजे कोणबालायेची दिश्ट घाल. तांचे कश्ट तूं हळू कर, तांच्या गरजांक तूं पाव आनी ह्या तुजेशी चोडटेल्या दुंपाच्या पोरमोळान तुज्या पुतान खुर्सा वरवीं जोडलेले सोडवणेचो फोळ तांकां लाबय. आमेन. आमी वर्साच्या वर्सा ही भावार्थाची यात्रा करता. हे भावार्थाचे यात्रेचो मुखेल हेतू हो पिराजीत काळ आमकां सगळ्यांक आमचे गोंयचे पवित्र सभेच्या वांगड्यांक खरेंच आत्मीक फायद्याचो जावं. ह्या पिराजीत काळा उद्देशी आमच्या भावार्थाची नव सरणी जावन सगळे आमचे भावार्थी, आमचे कुटूंब, आमचे समुदाय जेजूक गोवायकी दितले पाटलावदार, जेजूक गोवायकी दितले गोराबे आनी जेजूक गोवायकी दितले समुदाय जावं. हें आमचें मागणें हो आमचो आवंडो. सगळ्यांचेर तुमचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद हांव दिता आनी हो पिराजीत काळ तुमकां सगळ्यांक देवाचे कृपेन भरलेलो जावचो म्हूण देवाक विनंती उबारता. आज जे आतांच आमी सोंपयल्या ती भावार्थाची यात्रा बरी जाली. आमी खुशाल कित्याक सगळें वेवस्थीत बरे भाशेन जालें. लोक थोडो कित्याक आमी थोड्यांकूच आपयल्ली, तरी आसतना म्हाका दिसता जांची नांवां दिवंक नासलीं तांचे मदलीं थोडीं आयल्यात, पूण आमी केल्ले त्या मांडावळीन बसलीं. आनी ही भावार्थाची यात्रा जी जाल्या ताचें मन जें पिराजिताचें मन, मागण्याचें मन, जेजूचे हे पास हे पिराजीत काळाची आत्मिकतायेन भितर सरपाचें बरे भाशेन जालें, हाका लागून आमकां खुशालकाय भोगता. आमी सांगत आयल्ल्या तशें ही तीन तोरां, ही एक तोरां जाल्या ती हांगासूर, जातून फकत प्रतिनिधी आयले आनी हे प्रतिनिधी सगळ्यांचे प्रतिनिधी, दे वर रिप्रेजेंटींग एवरी वन. देखून ही पयली तोरां जी आतां सोंपल्या, आनी दोन तोरां त्यो आमची फिरकोजांनी जाता. जायते फिरकोजांनी आज तांच्यो यात्रा सुरू केल्यात. थंयच आपल्या गोरांतान थोडीं बरोबर वाड्यान मेळून थंयसून आज मिसां घेतली हें आमकां जायते पाद्रींनी सांगलां. डोस तांची यात्रा थंय चलता आतां. आनी तिसरी तोरां म्हळ्यार जी कुटुंबांत जांचे लागीं भायर येवंक जायना वेगवेगळ्या कारणांक लागून, तींय बी आपल्या घरांत यात्रा करतात. ही कुटुंबाच्या वांगड्यां बरोबर आनी सगळ्यांचो हेतू एकूच, जेजूच्या ह्या पिराजीत जेजूच्या हे यात्रेन भितर सरूंक आनी पिराजीत काळाचें मन आपणावन आमीच ताच्या पावलांचो फोड घेवंक आनी ताच्या पावलांनी आमची पावलां घालूंक. कालच्या दिसा पावस मातशें जोडूंक लागलो. आमी हांगासून हांगा तयारी करताले तेन्नाय आक्षेप पडलो. हांगासर मातशें कितें जालें, मागीर आमी मातशें थोडो वावर बंद कसो दवरलो, पूण मागीर देवाचे कृपेन सगळें पयस केलें आनी सगळें बरे भाशेन जालें. पूण तोच देव आमचे मदीं आसा, आमची बरी आसा आनी देवाक मानतात येवचण अशें आमी भावार्थांनी कात्रीन म्हणून येता. आयज तिसरे पावट आमचे दिवसेजीची भावार्थाची यात्रा आयज जाल्या, निकतीच जाल्या, मीस खबर जाला. हांव खरेंच खुशाल जाता आनी देवाक आर्गां दिता. देवान सगळें आमचें बरें केलें म्हणून आतांच आमचो एक पाद्री भाव म्हणटालो आमकां इल्लीशी भिरांत पडलेली पावसाक लागून. काल मातसो गोडगोड आनी पावस पडला पासून जायत्या सुवातांनी, पूण देवान आमकां वाटायली. येता आसतनाय वाटायली, ही समरमणी जाता आसतनाय देवान आमकां वाटायली. काय बरो हो जागो
बऱ्या वातावरणान ताणें आमकां दिलो ही यात्रा चलोवंक. देवाक आर्गां दिता हें सगल्या पासत आनीक जायत्या जाणां कडेन सोयेक मेळूंक ना. हे परिस्थितीक लागून डिओसीसीचे प्रतिनिधी हांगा आसलेले, पूण तरी आसतना देवान सगलें आमकां दिलां. अनुभव करून जांकां हांगा येवंक सोयेक मेळूंक ना, तांणी जाता ते भाशेन तांकां सांगले ते भाशेन आपल्या फिरगोजांनी आपल्या कुटुंबांनी आयज यात्रा चालू दवरली. एके भाशेन आख्खी दिओसीस आयज सकाळीं चलताली, जावं हांगा येवंक, जावं फिरगोजांनी मिसाक वचूंक, जावं आमच्या कुटुंबांनी घरांनी एके भाशेन रोजार बी करून, मागणें करून, व्यासागर करून आख्खें गोंयभर आमची दिओसीस हे यात्रेन तांणी वांटो घेतला. सगल्या पासत देवाक दिनवासता आसतना खरीत भाशेन हे यात्रे वरवीं ह्या पवित्र जाग्यार भाग्यन जुजेवाजाचें देवोत्सव चडचें वाडचें म्हूण म्हजी आशा, बिस्पाची आशा, आख्खे दिओसीसीची आशा. देवान आमकां सांबाळची राखची आनी आमची दिओसीस हे भाशेन जायत्या भाग्यवंतपणान भोग करून ही यात्रा आमकां एक व्हडली व्हडलो सोयेक जावं, एक आतयार जावं, आमची दिओसीस भाग्यवंतपणान वाडूंक आनी चडूंक. देव बरें करूं.